तुमका खबर आसा, दर वर्सा आमी हिंगा सगळी तयारी वेवस्थीतपणे करता गणपती इमर्शन करपा खातीर. हे वाडेम लेका सारखे शिस्तान विथ प्रिकॉशन बींग टेकन फॉर द सेफ्टी ऑफ द पीपल आमी ते दृश्टी आमकां आदार करता. आनी हे फाटी लास्ट टायम आसले तेच्यानूय मायज सेफ्टी मेजर्स आमी घेतले इमर्शना खातीर. आनी जे जे मॅच क्लिनींग चालू आसतले, खंय पेंटींग करपा ते पेंटींग आसतले, लायट्यो सारक्यो करतले, आनी हिंगा सगळो उजवाड उजवाडूय दिसतलो. आनी दर वर्सा करता तेज्यावन बरें अरेंजमेंट हांगा जाता. मिनिस्टर हांगा इन्स्पेक्शनाक येतलो आसा, ते वर्ष पद्दती प्रमाणे तो हांगा चवथीच्या पयलीं निवळ करून घेता. आनी हांगा कमीत कमी एक 1000 फूट सुमार गणपती विसर्जन करता. तर ताका लागून तेजी पयलीं प्रिपेरेशन करपाची गरज आसा. ताका लागून सर आतां 10-15 दीस पयलींच आयिल्लो आसा आनी हें करपाचें.